नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस UPIच्या दशकभर चलपी येसाची तोखणाय करून भारताच्या डिजिटल पेमेंट्स प्रवासांतलें हें एक मुखेल वळण अशें म्हणलां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी नागरिकांक आपले UPI अणभव सांगपाचो उलो मारला. ये जो मैं डिजिटल पेमेंट की बात करता हूँ वो कैसा रिवॉल्यूशन लाएगा। और जब ये भीम सामान्य नहीं है, आपके परिवार की वो आर्थिक महासत्ता बनने वाला है। अगर आपके पास मोबाइल फोन है, स्मार्टफोन है, कम से कम 5 लेन देन तो करिए। हर हिंदुस्तानी एक बार 5 लेन देन करना देखे तो फिर उसको आदत हो जाएगी और देश डिजिटल मूवमेंट को लीड कर जाएगा। मजगतीं केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी UPIक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उल्लेख केला. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली तात्काळ फारीकणी पद्दत अशें म्हणत शाह हांणी UPIचें वर्णन करीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या नवनिर्माणा वरवीं रुपांतर करपाच्या दृश्टिकोनाचें एक आदर्श अशें म्हणलां. बिजिंगांत जावपी खाशेल्या प्रतिनिधींच्या 25व्या फेरये आदीं राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवल हांणी चीनाचे उपराष्ट्राध्यक्ष हान झेंग हांची भेट घेतली. भारतीय दुतावासाच्या म्हणण्या प्रमाण दोन्ही वटांनी शिमेवेल्या वाठारांनी शांतताय घटमूट करपाच्या उपायांचेर चर्चा केली. तशेंच दोन्ही राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यां मदीं जाल्ल्या एकमताच्या आदारान अर्थीक, राजकीय आनी बहुपक्षीय क्षेत्रांतल्यान द्विपक्षीय संबंद सुदारपाचेरूय तांणी विचार केलो. फाटल्या कांय वर्सांत मालवाहतूक वेवसायांत सातत्यान वाड जाल्या अशें नागरी विमानन मंत्री के. राममोहन नायडू हांणी सांगलां. देशभरांत संवसारीक दर्जाची हवाई मालवाहतूक केंद्र आनी सुविधा तयार करपाची सरकाराची इत्सा आसा अशें मंत्री नायडू हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांत रसद जाळें वाडोवपा खातीर भर दिला. फेडॅक्स आनी GMR विमानतळ हांणी दिल्ली विमानतळ समर्पीत हवाई मालाची सुविधा तयार करपा खातीर भागीदारी केल्या. To congratulate FedEx and Delhi GMR Airport for entering into a partnership to create a dedicated air cargo facility in our Delhi airport. Cargo operations have been consistently increasing over the last few years. Almost 40% increase in the volumes we are seeing. So there is a great potential and we have seen a good revolution happening in all the networks. And similarly in aviation, we want to create global standard air cargo facilities across the country. केंद्रीय संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी भारताच्या डिजिटल जोडणी प्रवासाची व्याख्या विस्वासान घेवपा सारकी सुरक्षीत आनी लवचीक आसा अशें सांगलें. आयज नवी दिल्लींत सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ टेलिमॅटिक्स C.च्या 43व्या स्थापणूक दिसा उलोवप करतना सिंधिया हांणी देशांतल्या दूरसंचार रुपांतरांत ताची म्हत्वाची भुमिका साकारली. कृत्रीम बुद्धिमत्ता, सायबर सुरक्षा आनी आपत्ती प्रतिरोधक संचारक नेटवर्कांतल्यान C.च्या नवनिर्माणाचेरूय मंत्र्यांनी भर दिलो. भारत फुडले पिळगेच्या दूरसंचार मानकांक आकार दिवपाक सोदता आनी 6G, AI आनी भारताचो सायबर सुरक्षा मळार फुडाकार घेवपाचो हेतू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. C.च्या योगदानान भारत आतां 6G संवसारांत फुडाकार घेवंक शकता असो विस्वास तांणी उक्तायलो. Defined by ensuring that connectivity and the networks that we evolve are trusted, are resilient, are intelligent, and most importantly are secure. Now as India marches on her journey, that as C. marches from lab to market and from research to development and globally marketing those developmental products, that the spirit of India's journey संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटना DRDOन विकसीत केल्ल्या पारंपारीक क्षेपणास्त्र तंत्रगिन्यानाचें देशी उत्पादन करपा खातीर भारतीय संरक्षण उद्देगाक हस्तांतरीत करपाक मान्यताय दिल्या. कार्यकारी क्षमता वाडोवप, आयातीचें अवलंबन उणें करप आनी देशी मोल वाडोवप हो ह्या उपक्रमांचो हेतू आसा अशें तांणी सांगलें. तंत्रगिन्यानाचें हें हस्तांतरण उद्देग आनी सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देगांचो सहभाग वाडोवपाक, राष्ट्रीय संरक्षण उद्देगीक आदार घटमूट करपाक आनी मेक इन इंडिया खाला आत्मनिर्भरतायेची मोख साध्य करपाक एक म्हत्वाचो मार्गदर्शक फातर थारता अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान झारखंडांत सक्रीय पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. बंगालाच्या खाडीचेर तयार जाल्ल्या उण्या दबाच्या वाठाराक लागून फुडल्या 4 दिसांत राज्यांत पावसाची परिस्थिती चालू उरपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. कोलंबो,
कसोटीच्या क्रिकेट खेळांत भारत आनी यजमान श्रीलंका मदलो खेळ चालू आसा आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.